बिकॉज सर वॉटर शॉर्टेजीर उलयताना पयले सुवातेर सीएमाक हांव चडांत चड थँक्यू म्हणटा, कित्याक आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन दोन व्हडल्यो पायपलायनी पास केलेली आहा, वर्क ऑर्डरी जालेली आहा, तशेंच आनीक एक चार टांक्यो दोन आमच्या आल सांताक्रूज 24 मिटर हायटीच्यो, तशेंच वीतसाम, तशें एक चिंबलाय हायटीक एक टांकी आमची ती आतां फॉवर्ड जाल्ली आहा, ते सीएमाच्या हातींतल्यान आतां पास जातले म्हाका गॅरंटी आहा। तशेंच ह्या उदकाचेर उलयताना कितें जाता स्पिकर सर, जेन्ना लोक मोटर बसयता घरांनी थोडे लोक डायरेक्ट पायपलायनीक बसयता, आनी जेन्ना डायरेक्ट पायपलायनीक हे मोटर बसयता तेन्ना शेजाऱ्यांक उदीक चडना, तेन्ना डायरेक्ट पायपलायनीक मोटर बसोवपाचें हें म्हाज्या हिसपान हें बंद जावंक जाय। तेणी जाय जाल्यार टांकी बसोवं, तेंच्यान अंडरग्रावंड एक टांकी बसूंक जाता एक घरान, आनी त्या टांकयेक तेणी मोटर बसोवं, हें तर करीत जाल्यार हे सगळ्या लोकांक कॉन्स्टिट्युएंसी वायज तशेंच गोंयान हें सगळ्यांक बऱ्याक पडटलें, नाजाल्यार अशें खूब त्रास जाता। तशेंच स्पिकर सर जाता कितें, केन्नाय जे बिल्डर एका वाड्यान येता आनी एक कमर्शियल बिल्डींग बांदपाक येता आनीक गांवान आदींच उदीक लोकांक सारकें मेळना आनी अश्यो बिल्डींगे तर येयल्यो जाल्यार लोकांक आनीक त्रास जाता। ताका लागून जेन्ना व्हडल्यो व्हडल्यो कमर्शियल बिल्डींग येता वाड्यांनी तेन्ना लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय, वाड्याच्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय, आनी तशेंच एमएलएकय कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय, कित्याक बिल्डर येता बांदता आनी चल्ले, मागीर लास्टाक उदकाचे प्रोब्लम लायटीचे प्रोब्लम हे सगळे एमएलएच्या माथ्यार पडटा, आनी अशें घडोवंक पाना जावपाक एमएलएची कन्सर्न इम्पॉर्टंट, नाल्यार अशें गांवान प्रोब्लम वाडत वयतले आनी वाड्याच्या लोकांक त्रास जातले, हे अशें जावंक पाना। थँक्यू।